Finally, after waiting for 10 minutes, the clouds blessed Mapsa with some rainfall, which does not have much of force, but it is sufficient to wet the soil. Something is always better than nothing. Pavli Gully, that is what we say when it rains and the drains discharge the rainwater. We say Pavli Gully, Gully Pavli. Here Pavli we can see Gully. Pavli Gully. This Pavli is not Gully. Now you can see the drain is not discharging continuous stream of water, which shows the force of the rain. It's not much. Let us see Aji Pavli Gully जाल्या. Aji Pavli दिसना गळ्या कशी. पावली असा गळना. असो वो थंड स्लो. इंडिया अगेन्स्ट आयर्लंड. इंडियेची बॅटिंग कशी. एका रनान आउट, एका रनान हारपाचें तसो हो पावस पडटा. स्लो बॅटिंग करप आनी एका रनान हारपाचें. काय अर्थ ना. दोनी मॅची आमी वागडायल्यो. वर्ल्ड चॅम्पियन खंय आमी, कर्माचे वर्ल्ड चॅम्पियन. 160 धांवड्यो काडूंक जावंक ना. तसो हो पावस बाबडो आतां मरता मडें कशें हळू हळू इल्लो इल्लो पडटा. पडपाक जाय म्हणून पडटा. फाल्यांचो एक दीस जून सोंपलो मागीर. फुडें कितें तो उजवाड घालपाचो आहा तें कोणाक खबर ना. थोडे लोक रावल्यात अशें खूब पडटलो खूब पडटलो, तूट भरून येतली, सगळें सारकें जातलें, हे आशा बरी आहा. पूण हें सद्या पळयलें जाल्यार आमी 15 दिसां हांवें पळयत आसा ताका कांय फोर्सूच ना पावसाक. पडपाचो म्हणून तो पडटा, पडूंक जाय म्हणून तो पडटा. पूण ते पावसाक पयलींचें स्वरूप ना. हय, आमी आतां 67 पावसाळे पळयले. म्हणजे 67 हो मॉन्सून, 67th मॉन्सून. हांसपाचें काय रडपाचें तें कळना म्हाका. रडल्यारय कांय फायदो ना. सगळीं दुकां फुकट वतलीं, कित्याक दुकांय म्हणटा ती उदकूच.